म्हापशान जे कॉम्पिटिशन श्री सातेरी बॉयजान आनी आमदारान मेळून हांगा ऑर्गनायज केल्ले आसा, तेजो हो 13 नंबराचो नरकासूर जावन आसा. तुमी पळयता आसतलो केदो व्हडलो नरकासूर. म्हाका दिसता बरीच हायट आहा त्या नरकासुराक. आमी हांगा उबे रावला त्या पद्दतीन तुमकां कळ्ळां आसतले. आनी आमी शेखर नायकाच्या यूट्यूब चॅनला वरसून तुमकां सांगूंक सोदता, आमी वॉर्ड नंबर 18 आसा, जो दोस्ताचो ग्रावंड आसलो. आदी हांगा क्रिकेट बरी दोस्ताची टीम म्हणटा ती फामाद आसली, त्या ग्रावंडाचेर हो नरकासूर जाल्लेलो आसा. आनी हांगासली काउन्सिलर बाय आमचे अणवी कोरगांवकर, तेजो मिस्टर आमचो अमे कोरगांवकर, तशेंच तेंचे सगळे हे साथीदार आमच्या फाटल्यान सगळे उबे आसा. तेंच्यांनी भरपूर असो परिश्रम घेवन हांगासर हो नरकासूर केल्लो आसा. तर तेंकां विचारून घेवया की हो नरकासूर करपाक तेंकां कितले दीस लागले आनी तेंच्यांनी कशा पद्दतीन हो आनी कितें वापरून हो नरकासूर केल्लो आसा, हें मातशें अमेच्याच तोंडानसून आमी आयकुया. नमस्कार सगळ्यांक. पयलीं फाल्यां आतां दिवाळी, सगळ्यांक दिवाळीची उन्वरीत परबी. आनी मेन म्हणजे आज आमी आसा दोस्ताच्या ग्राउंडाचेर आनी हे सगळ्या भुरग्यांनी सगळे एक्चुली कामांक वयता, सो तितूंतल्या तितून वेळ काढून सगळ्यांनी रातची 1-3 ते 4 मेरेन काम करून हो नरकासूर उबारलेलो आसा. सो तो इको टोटली इको फ्रेंडली, पेपर भितर पेपर्स यूज केला, तशेंच गवत आसा, हय लाकडाचो हो स्पेशली जो आसा तो, आनी पुट्टे यूज केल्लेले आसा. सो टोट कंप्लिटली इट इज इको फ्रेंडली आसा. आनी हो नरकासूर तुमी हांगासर कितलो तेप जाले आतां हांगासर तयार करता? म्हणजे पयलीं म्हाका दिसता आमी ल्हानपणान येताले तेन्ना ल्हान नरकासूर आसतालो, आनी आतां तुमी तो व्हडलो केला, तो कितलो तेप जाले तुमी करता? जवळ जवळ आयज 15-16 दीस सुमार एप्रॉक्सिमेटली. हय ना, आतां हांगासर आमी आतां पयलीं पळयताले आमी ल्हान आसलेले त्या टायमाचेर दोस्ताचो ग्रावंड आनी तेन्ना दोस्त जी टीम आसली तेन्ना एक हो हांगासर ते त्या टायमाचेर करताले. आतां आमचो एक प्रकाश किटलेकर पोको म्हणटा तो, तेणें सुद्दां म्हटलां खरें खरें आपल्याक बरें दिसलें म्हणून आपूण परत एकदां येयलो म्हणलो. जी तुमी ह्या भुरग्यांनी जी परंपरा जी चालू दवरला आनी हय ताका लागून आपूण परत येयलो म्हणलो पळोवपाक लागून. सो आतां हय सो खूब जायतो टेप जो आता जवर जवर आता 15-20 वर्स हाँ अशे मागता कि जे नवयुवक सातेरी नवयुवक मंडळ तेंच्यांनी हे जे ऑर्गनाइज केला जे कॉम्पिटिशन आनी तुमचो जो नंबर जावन आसा 13 हो अशें म्हणटात की 13 नंबर सदांच लक्की आसता. आनी खरोच अशें मागता की यूट्यूब चॅनला वरसून शेखर नायकाच्या की 13 नंबर लक्की जावं आनी तुमकां खंयचे तरी एक प्रायज बरेंशें मेळो. आनी तुमी जो हांगासर इतलो परिश्रम घेवन इतल्या सगळे त्रास घेवन हो आमचो केला नरकासूर केला तो बरे तरेन हांगासर हे जावचे. तुमी सकाळचे कितल्यांक मागीर हेजो दहन करता? सनरायज जावपा जाय पळय त्या टायमाचेर सादारणशे 5:30 जाता. अच्छा बरें तर तुमकां सगळ्यांक थँक्यू आनी सगळ्यांक तुमचे आभार मानता आनी फाल्यां सगळ्यांक दिवाळीची उनुनीत परबी सगळ्यांक. येस थँक्यू. अरे कृष्णा हे कृष्णा ये देख मेरे कानों के कुंडल.